ह्या घरांनी उदक पावपाची जी परिस्थिती कोणी निर्माण केल्या ह्या सरकारान हे मेगा प्रोजेक्ट काडलेले आसा आणि जे पळय डेव्हलपमेंटाचे नांवान पळय जे ड्रेनेज सगळी चकअप केल्ली आसा व्हाळ नाले बंद केल्ले आसा आनी मेंटेनन्स कांय करिनात आनी MLA मजा पळयतात जाल्लेच MLA मजा पळयतात 4 फाटी बुडोवन सुद्दां गेले ते वर्सा हेजेर तोडगा काडिनासतना आयज पयलेच पावसान बुडलेला म्हणजे आनी आतां पावस हे फुडें कितलो येवपाचो उरलेलो आसा ते तुमी चिंतचे आनी हे फ्लडींग पळय चल्लां पळय न्हू हे फ्लडींग आमच्या मनशांनी केल्लें आसा जे पळय ऑथॉरिटी आहा पळय न्हू हेणी हे फ्लडींग हांगा हें केल्लें आसा हाडपाचें काम तेणी केल्लें आसा फ्लडींग मुद्दम करून तेणी हाडलेलें आसा कित्याक हेजेर तांकां तोडगा काडपा नाका वाट जे उदकाचे आहा ते सगळे नाले बिले सगळे कॉन्क्रिटायज करून ही जंगलां नाले बंद केल्या ल्हान धाकटे केल्ले आसा आनी ताका लागून ही फ्लडींग चालू आसा. फर्स्ट लॉजिंग ऑफ वॉटर आमचा MLA बाब हातून वादान पळोवचें पोरू येवन सांगून गेल्लो की 3-4 फाटी बुडलेले पोरू लास्ट इयर आनी हे आतां आयज डेट आसा 20 मे 2025 आयज पळय परतून गाडयो पळय रोड पळय कसो वयल्यान फ्लो जाता तो हे आतां सावरफोंड सांकवाळे आमचो हातून वाद कोर्तालीम विलेज हेजो कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA पोरू 4 फाटी बुडलेले आनी तेज्या पयलीं 2 फाटी बुडलेले म्हणजे आतां 3 वर्सां जालीं कंटिन्यू हांगा फ्लडींग जाता पूण MLA तितलो पुरतो येता आनी सांगून वयता बाकी तेजे फुडें तेगेले एक्शन कांय जायना तो खाली एक्शन दाखयता आपणें पेपर वर्क केलो म्हूण दाखयता आयज तो रुलींग BJP गव्हर्मेंटाक सपोर्टींग आसा आनी तेज्यान हें काम करपाक एक 8 दिसांचें काम आशिल्लें पूण ताका इंट्रस्ट कांय ना दिसता म्हाका हांगा वोट मेळना म्हणून तो हे इंट्रस्ट घेना काय कित्याक घेना म्हाकाय खबर ना. आमची घरां काय उदक पावलेलें आसा घराक पावलेलें आसा उदक आतां हे गेले त्या वर्सा 4 फाटी आमची घरां पावलेले आनी ह्या वर्सा फर्स्ट पावसाचेर आयज उदक भितर पावलेलें आसा आनी रातच्या कारणान हे पळय घरान लोकांनी उदक गेल्लें आसा त्या वटेन सगळीं घरां ती ऑलमोस्ट फ्लडींग जाल्ली आसा. आतां हेजेर कोणाक विचारपाची जाप कोणाक विचारपाची आमी सामान्य मनशांनी जाप कोणाक विचारपाची आयज हे पळय आमच्या स्टेप्सां वयर पावलेलें उदक स्टेप्साचे वयर पावलेलें आसा उदक पूण आमचो हातून वाद जो हांगसरलो कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA आसा पळय न्हू हो BJP सपोर्ट करता म्हाका दिसता हेका हे लोकांचे आमचे गोंयकारांचे पडलेले ना गोंयकारांचे ताका कसलेच एक काडी मोठीचे पडलेले ना गेले त्या वर्सा 4 फाटी सुद्दां जावन ताका हांवें पर्सनली ताका सांगलें बाबा हेजेर उपाय काड तोडगा काड म्हणून तो कॅनल आसा तो ताका जे पळय पायप घालून जे ब्लॉकेज केल्या पळय न्हू हें काडलेलें हें सगळें सॉर्ट आवट जाता पूण इंट्रस्ट आसपा जाय मनशाक करपाचो हो खंय ताका दिसना ताका इंट्रस्ट तेणें खंयच दाखयलेलो ना आनी ताका लागून आयज पयलेच पावसाक ह्या मे म्हयन्याच्या पयलेच पावसाक आयज 20 तारीख आसा 20 मे 2025 आयज हे परतून सगळें फ्लडींग जावन जवळ जवळ म्हाका दिसता कमीत कमी 5-6 घरांनी लोकांले आयज हे उदक भितर पावलेलें आसा आनी गाडी पळया कशी हे जाता त्या रस्त्यार गाडयांचेर पळयल्या काय तुमकां हे रोड फूल फ्लड जाल्लो आसा हो आतां रोड वास्को टू कोर्तालीम ह्या रस्त्यान एअरपोर्टार गाडी वयता तश्योच वास्कोच्यान पणजी गाडी वयता मडगांव वयतात आनी हो फूल रोड आयज फ्लडींग जाल्लो आसा तेन्ना हेजेर दखल कोणी घेवपाची हे आमच्या दोतोर प्रमोद सावंतान तरी सांगचें बाबा हेजेर कोणी काम करपाचें. आयज आमची परिस्थिती ही फर्स्ट टायम अशी येयल्ली आसा की गेले 3 वर्सां हे फ्लडींग जाता पूण हेजेर तोडगा काडपाचो अजून सुद्दां खंयचेच ऑथॉरिटी पळयना तोडगा काडपाची. आयज हे आमचे उदक पळय घरान पावलेलें आसा आनी जर असो पावस हो कंटिन्यू उरलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे घरां भितर पावतलें उदक हें आतां स्टेप्साक पावलेलें आसा आमच्या सामकें पळय बाल्कनीक तेकलो उदक आनी हे रातचे कारणान हेजेर कोण कांय उपाय करपाक शकना हे सगळें रातचें जाल्लें आसा आतां आनी आतां टायम जाल्लो आसा जवळ जवळ म्हाका दिसता 10-15 जाल्ली आसा रातची आनी हो रोड फूल फ्लड जाल्लो आसा पळयात भायर हे गाडयांक सुद्दां वचपाक वेळ ना पूण गाडी कशे तशे हे करून वयतात आनी आमचो हातून वाद सुशेगाद आसा तो मजा पळयता
गोंयकाराले घरांनी जे उदक वयता ते मजा पळयता तशें अशें तरी दिसता म्हाका, कित्याक गेले ते फाटी 4 फाटी जावन इन्सिडेंट जावन फ्लडिंग जावन सुद्दां हेजेर तेणें उपाय काडपाची कांय सुद्दां प्रिकॉशन घेतली ना, आनी ताका लागून हे परतून हांगा फ्लडिंग चल्लेलें आसा. आयज तो लोकल MLA आनी BJP गव्हर्मेंट आसा म्हणून ताका आमकां विचारपाक अधिकार आसा, कित्याक हें काम तेजी जावन आशिल्लें, तेणें करून घेवपाचें. पूण तेणें खंय तितून इंट्रस्ट दाखयला आनी 1 वर्स जालें तो सुसेगाद हे पळोवन आतां परतून मजा पळयता तो, आनी फाल्यां येतलो आनी कोणाले घरान वयतलो आनी म्हणटलो आपूण करता. म्हणजे अशी 3 वर्सां जालीं आनी आनी 2 वर्सां उरल्या ती अशीच काडटलो. पूण आमी एवरी हे सिटीजनांनी हे मेन गोंयकारांनी हे फ्लडिंगाक आयज हे दिवची पडटा. आनी हेजेर जे लुकसाण जाता पळय न्हू ते वेगळेच आसा, पूण फ्लडिंगाक आमी रावपाचें कशें आतां. हेजे पयलीं केन्नाच जायना आसलें, आतां 3-4 वर्सां जालें फ्लडिंग जावपाक लागल्यात. आनी तरी आसतना हांकां मेगा प्रोजेक्टाक हांगा एप्रुवल दिवपा जाय. पूण हे फ्लडिंग आहा पळय न्हू तेजेर कांयच उपाय काडपाचो, थोडो काडपाचें काडटा तो खंय दिसना. तेन्ना लोकांनी विचार करपाचो, आयज MLA कित्याक प्रश्न करचे न्हू, सरकाराक कित्याक प्रश्न करपाचो न्हू. आयज हे जे फ्लडिंग चल्लेलें आसा ही हेंच्या निग्लिजन्साक लागून चल्लेलें आसा. रस्त्यार आयज बोटी वता तशें पळय दिसता, बोटी सोडपाची इतली परिस्थिती जाल्ली आसा ह्या रस्त्याचेर. ह्या मेन रस्त्याचेर आयज जर हो NH हायवे 17 वास्को वयता हो हेजे पयलीं केन्नाच बुडोन आयलो, पूण आतां हे 3-4 वर्सां जाले फ्लडिंग जावपाक लागलें आसा. तेन्ना हेजेर कोण उपाय काडटलो आनी आमकां हेजेर परमनंट सोल्युशन कोण काडटलो. MLA तर करपाक शकना, जाल्यार CMान कितें पळयता. हे फूल फ्लडिंग जावन आमच्या घरांनी उदक पावता. आयज आमची सगळीं घरां बुडटात हांगा, पूण ही 4 फाटी गेले त्या वर्सा 24 4 फाटी बुडोवन सुद्दां MLAंक हेजेर कांयच उपाय काडले ना. तेन्ना लोकांनी विचार करचो आनी हेजेर फुडें कशें पळय हें करपाचें पळय न्हू तें लोकांनी चिंतपाचें, कोणा जिखून हाडपाचें. गोंयकारांनो जागे जायात. पळयात फ्लडिंग हे आख्ख्या गोंयभर चालू आसा आनी हे आमचे BJP सरकाराचें डेव्हलपमेंट. हे म्हणटा कितें स्वयंपूर्ण गोवा, कितें आधुनीक गोवा. हे आधुनीक गोव्याचें उदाहरण पळयात. आयज हे मेन रोड फ्लडिंग जावपाक लागले आनी आमच्या घरांनी पळयात कशें उदक पावलेलें आसा तें. आयज ह्या घरांनी उदक पावपाची जी परिस्थिती कोणी निर्माण केल्या, ह्या सरकारान हे मेगा प्रोजेक्ट हाडलेले आसा. आनी जे पळय डेव्हलपमेंटाच्या नांवान पळय जे ड्रेनेज सगळी चॉकअप केल्ली आसा, व्हाळ नाले बंद केल्ले आसा, आनी मेंटेनन्स कांय करिनात. आनी MLA मजा पळयतात. MLA जाल्लेच MLA मजा पळयतात. 4 फाटी बुडोवन सुद्दां गेले ते वर्सा हेजेर तोडगा काडिनासतना आयज पयलेच पावसान बुडलेला. म्हणजे आनी आतां पावस हे फुडें कितलो येवपाचो उरलेलो आसा तें तुमी चिंतचें. आनी हे फ्लडिंग पळय चल्लां पळय न्हू, हे फ्लडिंग आमच्या मनशांनी केल्लें आसा. जे पळय ऑथॉरिटी आहा पळय न्हू हेणी हे फ्लडिंग हांगा हें केल्लें आसा, हाडपाचें काम तेणी केल्लें आसा. फ्लडिंग मुद्दम करून तेणी हाडलेलें आसा, कित्याक हेजेर तांकां तोडगा काडपा नाका. वाट ज्यो उदकाचे आहा ते सगळे नाले बिले सगळे कॉन्क्रिटायज करून ही जंगलां नाले बंद केल्या, ल्हान धाकटे केल्ले आसात आनी ताका लागून ही फ्लडिंग चालू आसा. आनी ज्यो उदकाची वाटी ज्यो पयलींच्यान ज्यो आमच्या पुर्वजांनी वाटो केल्ले आसा त्यो सगळे पुरोवन उडयलेले आसात आनी ताका लागून हे फ्लडिंग आयज कंटिन्युअसली एवरी पावसाक आमकां हें भोगचें पडटा. हे सावरफोंड सांकवाळे हो वास्को टू कोर्तालीम रोड, पेंजीम रोड हे रोडाक आयज हे पयलेच पावसाक फ्लडिंग जाल्लें आसा. आनी आमचे घराक हे उदक पावलेलें आसा भितर. म्हणजे जवळ जवळ 1 मिटर भर उदक आयज बुडलेलें आसा हांगा. 1 मिटराचें उदक आयज भरलेलें आसा, 1 मिटराचें. आनी आमचो दोरवो लागीं आसा. दोरवो लागीं आसून दोरवो जवळ जवळ म्हाका दिसता 50-100 मिटराचे दोरवो आसा, पूण दर्याक वचपाक हे वाटे आहा त्यो बंद केल्ले आसा. हे नाले आसा ते बंद केल्ले आसा आनी हेजे कारणान हे फ्लडिंग हांगा चाललेलें आसा. आनी हेका पूर्ण सरकार जबाबदार आसा. हो गोंयचो सरकार आहा पळय न्हू तो जबाबदार आसा. हांगसरलो MLA हातून वाज आहा हो जबाबदार आसा. हेणें हेजेर आजून सुद्दां तोडगा काडपाची कांयच केली ना आनी तेकाच लागून हे फ्लडिंग आयज हांगा सावरफोंड सांकवाळे जाल्लें आसा.